डायरेक्टर ऑफ पंचायत जे डिपार्टमेंट आहा, त्या डिपार्टमेंटान स्वताचे जे जुंता हावजान डिपार्टमेंट काम चलता, डायरेक्टर ऑफ पंचायत डिपार्टमेंटाचे, त्या डिपार्टमेंटान अशें एक प्रपोजल तयार केलो की आमकां खंय तरी नव्या जागेन शिफ्ट जावपाक जाय. आनी नव्या जागेन शिफ्ट जावपाचें म्हणजे मायल्स सायजी पाट्याचेर बिल्डिंग आहा, त्या बिल्डिंगेन शिफ्ट जावपाचें प्रपोजल तयार केलें. पीडब्ल्यूडी कडेन तेंच्यांनी एस्टिमेट करपाक लायलें. सदांच कितें आहा, पीडब्ल्यूडी पयलो एस्टिमेट करता जाग्याचें रेंट ठरोवपाक. पीडब्ल्यूडीन 1.89 lakh per month भाडें ठरयलें आनी डिपार्टमेंटाक कळयलें, पंचायत डिपार्टमेंटाक. पूण हांगासर पीडब्ल्यूडीक ओवर रूल करून तेंच्यांनी भाडें जें पळय आसा पळय, ते 9,44,000 प्लस जीएसटी हो निर्णय घेतलो आनी मायल साहेब पळय जे आहा त्या बिल्डिंगेन वचपाचो निर्णय थंयसर जालो. आतां निर्णय जाल्या उपरांत, जवळ जवळ 2019 निर्णय हो घेतल्या उपरांत, परत 6-7 म्हयने शिफ्टिंगाचें काम जें आसलें जुंता हावजांतल्यान ते मायल्स साहेब बिल्डिंगेन, तें काम योग्य तरेन केलें ना. आतां हे सगळे जे पळय हांव एक्सप्लेन करता हांगासर, ते सुदीप तामणकर सांगिना किंवा आनी कोण सांगता म्हणून करिना. गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाचे प्रत्येक वर्साक ऑडीट जाता आनी ते audit Controller Auditor of India, CAG जाका म्हणटा पळय आमी, त्या कॅगान ते ऑडीट केले वयता आनी प्रत्येक वर्साच्या 31 मार्चाक तो रिपोर्ट एसेंब्लीन सबमीट केलो वयता. आतां 2020 जो कॅगाचो रिपोर्ट पळय येयला, तितून हे ही केस जी आहा ही मेन्शन केल्ली आहा हांगासर. आनी जवळ जवळ 2.95 लाख, 2 कोटी 95 लाख सरकाराच्या तिजोरेचें लुकसाण केल्लें हांगासर. Director of panchayat, minister of panchayat हे सगळे जबाबदार आहा ऑफिशियल. आनी ह्या संदर्भान आमी विजिलन्सा कडेन आयज कंप्लेन केल्लेली आसा की जे पयशे जवळ जवळ एमावंट जो आहा 2 कोटी 95 लाख, आयज वेगवेगळ्यो स्किमी आमच्यो बसवाल्यांच्यो आहा किंवा आनी कोणाच्यो आहा, सरकार म्हणटा कितें पयशे ना आमचे कडेन. आनी वारंवार हेची पयशांचो दुरुपयोग सरकाराच्या तिजोरेन चल्लेलो आहा, हो आमी प्रत्येक इन्सिडेंटांतल्यान आयज दाखोवन दिता. फाटीं तुरदाळ जायत, कला अकादमीचे जायत किंवा आनी कितल्योश्योच गोश्टी आहा, असो वारंवार परत परत दुरुपयोग सरकाराच्या, म्हणजे पब्लीक टॅक्स पेयराच्या पयशांचो दुरुपयोग चल्लेलो आहा. आनी आयज जे परत 2 कोटी 95 लाखाचो दुरुपयोग हांगा केल्लो आहा, कॅगान स्ट्रिक्चर मारलेले आहा, हेचेर सरकारा कडेन स्पश्टीकरण मागलेलें आहा. तेन्ना आमी विजिलन्सान कंप्लेन केल्या की हे सगळे पंचायत मिनिस्टर, डायरेक्टर ऑफ पंचायत आनी ऑफिशियल जे कोण संबंदीत आहा हेंचेर कंप्लेन रजिस्टर करची.